तो डिस्टर्ब हांव सांगता न्हू, हांव खूंय फंक्शनाक लग्न असो, खूंय प्रोग्रामाक असो, तेका हांव थंय दिसलो जाल्यार तो डिस्टर्ब जाता. आमी डिस्टर्ब जायना, हांव हांसत आहा. तुवें जाणात आमी आमच्या तोंड आसता, म्हाका दुस्मान म्हणटा ते कोणूच ना, आनी म्हाका दुस्मान कांय करपाची कांय ना. तूं म्हाजेर कितलो इलो कितलो एगेन्स्ट आसा, हांव तुका एक मागतलो, म्हाका एनिमिटी म्हणटा ती नाकाच, कोणूय म्हाजेर एनिमिटी ना, नो फ्रेंड्स म्हणटा तशें न्हू. तेका चान्न्याचो दुबाव, चोराक चान्न्याचो दुबाव तसो तशें जाता तेका. दिश्टी पडलो जाल्यार तेका कितें जाता म्हण कोण जाणा. आतां हितून चोर कोण, चोर हांव म्हणना, चोराक चान्न्याचो दुबाव म्हण आतां तेका दिसता आसतले. हांव तेका दिसलो जाल्यार तो रोकडोच तेका कितें जाता म्हण कांय समजना. ते पेंडींग वर्क्स तुवें सगळें सांगले न्हू, हय तितून तेका फुडें व्हरपाक तूं हेल्प करपाक रेडी आहा. हांव हेल्प करतां, आरे म्हाज्या बऱ्यान यो जाता जाल्यार हांव हेल्प करतां. तो म्हाजे हेल्प घेवपाक ना, ते हे इतले हांवें एस्टिमेट केल्ले, आनीकूय आसात, आनीकूय जायते एस्टिमेट आसात. तेणे फायली असो, तेणे फायली असो इंजिनियरांक हाडून डिस्कस केले ना न्हू. हांवें जेन्ना कितले एस्टिमेट केल्ले PWDचे, वॉटर सप्लाय, रोड्स, WRD डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, जे जे डिपार्टमेंटाचे जे आमी फायले केल्ले प्रोसेस, तेन्ना टेंडराक आसले एक्सपेंडिचर सँक्शन घेतले. आरे तेणें फुडें पळोवपाक जाय, हांव तेका आडयना, म्हाका हाडपाची हेंच ना, म्हाका कित्याक हाडपाक जाय, तेणें करपाक जाय प्रोसेस, तेणें पळोवप ऑन गोईंग प्रोजेक्ट्स, ते दीस इज ऑन गोईंग. सरकार ऑन गोईंग म्हणटा ते भशेन, आरे काम तूं कितलेंय कर, काम तें काबारूच जायना, तुका ताकत आसपाक जाय, तुका फकत सिल्वरूच दिसता फुडें, फकत खूंय प्रेसाक वयता सिल्वर आडयता म्हणटा, सिल्वर आडयता, आपणाचे ओपोजिशन जो सिल्वर आसा ते आडयता म्हणटा. आमी तेका हाडपाक सोदिना आनी हाडपाकूच ना. तो तुका भिता, हांव भिता म्हूण सांगना, म्हाका भिवपाची कळ्ळी, कोणाकूच भिवपाची कोणाचीच गरज ना. आमी कोणाकूच भिवना, आनी आमचो सरकार BJP सरकार कोणाकूच भिवपाचोय ना. कोणाचें कितें काम आसत जाल्यार म्हाकडे काम जाता जाल्यार आमी काम करपाक सदांच फुडें आसतले.